पण तू एक मोठं सायझेबल मोठूय घेवन लास्ट टाइम तू उबो राविल्लो तेन्ना एक 200-300 वोट्स हय. घेतिल्ले. सो खुबशे जाण चिंत्ताले की गितेश इज अ नॉन फॅक्टर इन फोंडाच पॉलिटिक्स म्हूण पळयत जाल्यार नाव सडनली यू आर ऑन अ ना पार्टी टिकेट. तेच तुमकां सांगता हांव. जेन्ना म्हाजे पयलीं तुमी इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा आसतलें तुमकां की म्हाजी मशाल रॅली जी हांवें काडलेली ती जवळ जवळ म्हाजे 2,500 लोक आशिल्ले. दुसरें हांवें म्हाजी जनसभा घेतलेली तेन्ना जवळ जवळ असो जो आयज काल आमकां रिस्पॉन्स मेळ्ळा तसोच आमकां 2,500-3,000 लोक मेळ्ळो. पूण हें जेन्ना तेंच्यांनी पळयलें म्हाजेर मायनींग स्कॅम घातलें आनी म्हाका उडयलो भितर. ते भितर उडयल्ल्या कारणान हांव मातसो डिस्टर्ब जालो तेन्ना म्हाजे लोक भिले. तांकां तेंच जाय आशिल्लें की हांव कॅम्पेनींग खंय तरी डिस्टर्ब जावची म्हजी आनी तेन्ना तेंच्यांनी म्हाका कॅम्पेनींग करपाक दिली ना. मात्तूय हांव खंय भोंवना. म्हाका दिसता हांव एकूच वाठार भोंवलेलो तो बी खांडेपार वाठार भोंवलेलो. तेज्या नंतर म्हाका आनी भोंवपाक मेळूना. ताका लागून कमी मतां ताका लागून कमी मतां पडलीं. अदरवायज हांवें म्हाजें शक्ती प्रदर्शन दाखयल्लेंच. तुम्ही पळयतात GNH.